सॉरी मागता म्हाका मातशें लेट जालो तुमकां रावूंक सकाळच्या वेळार 20 तारीख गावी पावले आसा आयज आमच्या मातशें आमचो एमएलए आमचो 5 मेंबर मांडल आसा तुमची आमी टीम आसा आनी तुमी सगळीं म्हाका पावली इलेक्शना गावी पावले आसा आनी 3 वर्सां फाटीं हांव म्हाकाच येयल्लें आनी तुमी म्हाका बरो सपोर्ट करून आयज इतलें फूल मांडलें आनी आयज हांव सेकेंड टायम निवडून येवल्लें आसा तुमच्या आदाराचेर आयज हांव येयलें जायतीं कामां हांवें केल्लीं आसा तितलेट हांवें रेडी केल्लीं आसा तुमकां हांव मेळटलें तितलीं कामां केल्यां आनी तुमच्या वॉर्डानूय हांवें काम केल्लें डिटेली बोर्ड करपाक लागून हांवें गेलें इंजिनियरा पासून घेवन येयना मागीर कितें जालें सीओ सोसायटीचेर पळयलें आमचें थोडीं कामां आमकां घेवूंक मेळना तेका लागून तें मातशें आमी पेंडींग उरलें आनी गार्डनाचें एक सांगलेलें आसा तें मागीर हांव नेक्स्ट येतून मागीर घेतलें कितें आसता आमचें टीम वर्क कशें आसा 5 मेंबर आमचे बराबर आसा झेडपी हांव आसा प्लस एमएलए आसा तिगांय मेळोन आमचीं कामां बरीं जातात जें काम हांव घेवंक शकना तें एमएलएच्या आदाराचेर तें करून घेवपाक मेळटा आयज तुमी एमएलएच्या आदाराचेर जायतीं कामां हिंगा केल्लीं आसा आनी हांव मागता तुमी म्हाका सपोर्ट करतलीं आनी फुडें बी मुखार हाडटलीं इलेक्शनाक ते करून आनी बाकीचीं कितें कामां उरल्यां तीं आमी कशीं करून दितलीं आनी म्हजें 20 तारखेर इलेक्शनाक म्हाजें सिंबॉल एरोप्लेन आसा आनी हांव मागता तुमी सगळीं म्हाका वोट मारून इलेक्ट करून परत एकदां इलेक्शन हाडटलीं म्हणून आनी तुमचीं आनीकूय कितें कामां आसा तीं हांव सेकेंड घेतलें घेतलें तेंच हांव सांगून